मंगळूरचे एक कवीक व्हड कवीक आज हो एक आमकां एक सन्मान मेळचे आसा जाल्यार आमी कांयपणी हांगाय आमी ताका सन्मान करता दिल्लींत मात्र न्हय मंगळूरांत ती करता इत्या म्हळ्यार तो आमगेलो मंगळूरचो एक कवीक तरणाटी कवीक तागेलो एक कवी मनस्सू आमी कन्नडांत कवी मनस्सू म्हणटात आनी कवी हृदय म्हणटात कवी काळजांत आनी तागेलें मन ते सगळ्यांची कवी हृदय आनी कवी मनस्सू ते तागेलें कवित्वांत आसा आनी कोंकणीक साहित्य क्षेत्रांतू आनी विशेश जावन आमगेल्या कवन क्षेत्रांतू एक व्हड एक उजवाड दिलेलो आमगेल्या आशा पूर्ण करचे एक सामर्थ्यशील मनीस श्री मेल्विन रॉड्रिगस आज ताका आमी मस्तीत लावन तागेले विशय सांगना तुमकां पुरा गोत्त आमगेलो मध्यजग मनीस जाल्यार इतलें म्हणटा कसा म्हळ्यार आमी कोणालाय निमलें रे आज मेल्विन रॉड्रिगस मेळ्ळेलें तें आपणाक मेळ्ळेलें कितें मोगान जेना तांगेले एक प्रतिक्रिया सांगचे हांव मस्त कडेन पळयलां अशी आज आमी मेळ्ळ्याची मेल्विन रॉड्रिगस तो मंगळुरा मात संबंध पाविल्लो अशें बरो जाल्यार मंगळुरा मात पाविल्लो मनीस न्हय तो गोंयांत काड्याचे एक बॉम्बे काड्या केरळा खंय जाल्यार मेल्विन म्हणटा तो आमगेलो मनीस म्हणजे एक भावना तशी तागेले एक चाल चलवण म्हणटा आमी तागेले एक रिएक्शन्स जावो तेल उतर जावो तागेले एक मनशाक ताणें एक लागीं करून घेवची शक्ती तागेली आसता त्या कविते मुखांतर मात्र न्हय तागेले गुणा मुखांतर त्या देखून आमी ताका बरें मंगळूरच्या मात्र आमी मेळटा पळय विंगड समाज आमगेल्या विंगड गांवच्या म्हळ्यार आमगे कुळार कोंकणी कुळार म्हणजे गोंयांत दाखोवन पुंडलीक नायकाक आपोवं जाय संपलेल्या 30 वर्सां थावन कोंकणी साहित्य क्षेत्रांत विशेष तरान सेवा दिवन आपलो जीवच झळयलो श्री मेल्विन रॉड्रिगस आज वंस खावी जावंक पावला ताच्या विशिष्ट शैलेच आनी ताच्या साहित्य क्षेत्रांत ताका फुकारून जायत्यो प्रशस्त्यो जायतो प्रोत्साह आनी जायतो सन्मान कोंकणी समुदायाच्या दुसऱ्या दुसऱ्या संस्थांनी ताका लाभला आनी हर एक फावटी ताची सेवा वाखणल्या मेल्विनाच्या त्या कीर्तीक मेल्विनाच्या त्या कला क्षेत्रांत ताणें नांवाडल्याक ताका केंद्र साहित्य अकादमी थावन कोंकणी श्रेष्ठ कवी म्हणली प्रशस्ती ताका लाभल्या आनी ताका लाभलें हें बिरूद ताका मात्र न्हय ताच्या चड मापान आमकां क्रिस्तांव प्रजेक चड अभिमान आनी दौलत दिवंक शकता म्हणच्या कांयच दुबाव ना फाटल्या 30 वर्सां दर्या ह्या कोंकणी साहित्य क्षेत्रांत ताचो वावर सांगातच ताची 100 सडीत कविता आनी कितलेशे ताणें बरयलेले बूक हे ताचे स्वंत ग्रेस्तकाय आनी भंडार थावन ताणें जोडलेलें कधी जावन कितेंच दौलत आशे नासतना कितेंच घर वाग पडनासतना हांवें सांगासय तो जावन आसा खालतेपणाचो मेलफांत आमकां हर एकल्याक आमच्यो ताळयो नई सी तस्वीर बगार ह्या तस्वीरेंत ताच्या व्यक्तीची हर एक कृत्यां ताची वावराची खुणां आमच्या पिळगेच्या पिळगेन प्रभावित जावं आमची मायभास सदां जिवां उरूं ह्याच उद्देशान ही तस्वीर थंयसर सदां उरूं आमच्या मुखल्या पिळगेक छिन्न पत्रावली म्हणून रवींद्रनाथ टागोरांच्या वेचीक पत्रांचो एक संग्रह आसा तातूंतल्या आपणाल्या एका इश्टाक बरयल्ल्या एका पत्रांत ते म्हणटात कविता म्हजी प्रेमिका केन्ना सावन म्हाका सांगूंक येवचें ना खूब भुरगे पिरायेर
हांवें तिका माळ घाल्ली आनी तिणें म्हाका. ती म्हज्या जिवितांत आयली आनी म्हजी सवस्तकायच घेवन गेली. तिणें म्हाका आनंद दिलो ना अशें हांव म्हणचो ना. दिला, आगळो वेगळो आनंद दिला, पूण आपणारे कठोर वेंगेत तितलोच म्हाका पिळूनूय काडला. कविता जाका वेचून काडटा ताका संवसारांत घरदार घेवन सुशेगाद बरें जिवीत सारूंक मेळना. पूण हांव जाणा म्हजें खरेलें जिवीत हांवें कवितेच्याच हातांत सोंपयलां. हांव लेख बरयतां, भाटाबेसाची उस्तवारी करतां, हेर कितलींशींच कामां करतां, पूण कविता बरोवंक लागता तेन्ना हांव म्हज्या खरेल्या म्हज्यात भितर सरतां आनी म्हाका कळटा म्हजी खरेली सुवात हीच. जिवितांत कळटा नकळटा म्हजे कडल्यान मिथ्याचार घडला आसत. कवितेंत मात हांवें केन्नाच असत्याचो आधार घेवंक ना. म्हज्या जिविताच्या सगळ्या खोल सत्याचो एकलो एकसुरो आधार कविताच. मेल्विनाक हीं उतरां आपणालींच कशीं दिसलीं जाल्यार अजाप न्हय. मेल्विन एक कवी. खरेलो कवी कविता फकत बरयना, तो कविता जियेता. कविताच कवीच्या जिविताचें सत्य. काल पर्यंत उदय तो कवी म्हणूनच संवसारान वळखूनचो मेल्वी आज कवितेचो तज्ञ जावन उदेवून आयला. आज तुका फावो जाल्ल्या साहित्य अकादमी पुरस्कार आनी ताच्या केवर्त्यान कोंकणी कवितेंत तुवें केल्ल्या साधना खातीर बाब मेल्वीन तुका आमी तुजे सांगाती, इश्ट, अभिमानी आनी सगळी कोंकणी परजा परबीं दिता, अभिनंदन पाठयता. खंयची आवड आसक्त जावं ती संगीताची, साहित्याची, खेळपंद्याची वा विज्ञानाची, रक्तांत सैमांत आसल्यार मात्र मनीस त्या त्या शेतांत नवालां, अजापां, नवेसवां आनी साधना करूंक शकता. रक्तांत सैमांत आवड आसल्यारय पावना. ते आसक्ते फाटल्यान वावर मिनत करची उर्बा आनी शाती, तशेंच जैताची तान आसल्यार मनीस यशस्वी जाता. नांव जोडटा एक साधक म्हणून सगळो संवसार ताका वळखता. मेल्वी थंय हे सगळे गूण हांवें पळयल्यात. उज्यान जल्मोन वतांक भावानासतना कायलीर बाजून येतल्यांचो ताळो जावन कविता बरोवन, कविता वाचूंक बरोवंक शिकोवन जागे कवी, बाण सोबाण, दैजी दुबय, कविता ट्रस्ट असले माटो बांदून हाडून कोंकणी वावराक सावट जाल्ल्या, कोंकणी काव्याक दिशा दिल्ल्या कवी मेल्विन रोड्रिगस. प्रकृतीचो पास ह्या पुस्तकाक साहित्य अकादमी प्रशस्ती 2011 फावो जाल्ल्या संदर्भार पाठयता उल्हास आनी बसयता सांगात. कवितेच्या वावरांत आमी तुजे सांगाता आसा. नास कोंकण्या नास नास, कोंकणा तूं नास, कोंकणा तूं नास, तोरणा बांदून कमर दोलोवन नास कोंकण्या नास नास. गुंतल्या उतरारा चित दिवन वास, चिन्ना फुलोन कवीन आमच्या घडला एक पास. हो प्रकृते तोरणा बांदून कमर दोलोवन आम्हा समेस्तांच्या थाळयांच्या आवाजान कोंकणा तूं नास, कोंकणा तूं नास. तुजी कीर्त वाडो, तुजी शातू सोडो, तुजी चिंतना सदांच्या सदांक वाडो. अभिनंदन तुका, परबी तुका. कोंकणा तूं नास, कोंकणा
कोंकणातून तोरणा मागून कमर दोलोन नाच कोंगण्या नाच नाच. म्हाका साहित्य अकादमीचो भोवमान मेळ्ळो देखून तुमी अशीं फुलतल्यात आनी मुजेर हे रितीचो येद्या व्हड मापाचो माया मोगाचो पावस वतल्यात अशें हांवें चिंतूंक नासलें. तुमच्या संतोशाचीं खाराना म्हाका समजता तरी असल्या सन्मानांनी म्हजो जीव मुयेत येदो जाता. हांव ल्हान सान व्यक्तींच्या नितळ निर्मळ सांगातान सदांच सन्मान जोडूंक शिकिल्लो मनीस. हांवें असल्या परगट सन्माना फाटली गरज आनी तांचो अर्थ सोदचे प्रयत्न केदाळाय केल्ले ना. साहित्य अकादमीच्या भोवमाना वरवीं दीस उजवाडचे भितर हांव तळट्या बरी वाडलां म्हणून तुमकां बोगलां आशेत, पूण हातूंत सत ना. कविता बरयतले मनीस तुमचे बरीच सादे सुदे मनीस. तांच्या बावळ्यांक कांय उपचे पाकटे नात, तांच्या पांयांक धांवचीं रोदां नात. फरक इतलोच की तांकां भोंवतणीच्या गजाली लागीं स्पंदन करची तांक आसा आनी भोंवतणीच्या व्यक्तींची तशें वस्तूंची खुशी आनी तांची वेदना आपणाचीच म्हूण वळखूची संवेदना आसा. ह्या वरवीं म्हजे तसले मनीस कविता बरयतात आनी कांय थोडे फावटी अकादमी तसले संस्थे ह्यो कविता पुरस्काराक योग्य म्हणून मानून मान करतात. असली एक सहज गजाल विशेष म्हूण चिंतून खुशी पावोवन तुमी सगळीं प्रदेश धर्म जात बोली लिपी मात्र कित्याक अस्कत काळजांची दुस्मनकाय सयत विसरून ह्या म्हज्या सन्मानाच्या संभ्रमांत कोंकणी म्हणल्या एका सुताचेर गुलाबा बरी गुंथून गेल्यात. म्हजे तसल्या सान मनशाक ह्याच गुलाबांचो हार पावतो. तुमची माया मोगाळ उबाळ वेंग पावती. नीस सांगचें जाल्यार हांव मनीस सासांव सान फोन्नांत तुमच्या फुटोन आसतो नाका आसलो असलो मान. लेखक कवी हांकां समाजात तुमी वळखतात. ते कशे परिस्थितीन जियेतात तेवूय तुमकां खबर आसा. हो लेखक सदांच पयलो संवसारा कडेन झगडटा. संवसाराचे सदचे कार्यक्रम संवसाराचे धाकट धपाटे हातूंतल्यान वेळ काडून मागीर तो उतरां कडेन झगडटा आनी तातूंतल्यान साहित्याची कवितेची रचना करता. तागेलें सगळें जिवीत जर पळयलें जाल्यार तें कश्टांचें त्रासांचें म्हणपाचें आमकां दिसून येता. पूण तें करतना आमकां दिसता की ह्या कवीच्या जिवितांत अशें कांय बरे खीण येवचे की हे सगळे कश्ट ताजे विसरायेर पडचे. आनी हांव तरी मुजरत म्हणटा ह्या देशांतल्या कवीक ह्या देशांतल्या लेखकाक कितले त्रास पडूं संवसारांतले कितले कश्ट ताज्या वाट्याक येवं पूण एक भाग्याचो खीण ताज्या जिवितांत येवचो तो म्हळ्यार ताका आनी खंयचेय पुरस्कार देशांतले न मेळ्यार जाता पूण साहित्य अकादमीचो पुरस्कार ताका आयुश्यांत एकदां मेळचो. हें भाग्य त्या लेखकाक मेळचें अशें म्हाका दिसता. तें भाग्य खूब जुवानपणांत मेल्विन रॉड्रिग्स हाका फावो जालें आनी त्या भाग्याचें तुमी सगळ्यांनी भांगर केलें. खऱ्यांनीच हांव सांगता हें भाग्य लेखकाच्या वाट्याक आयलें खरें पूण त्या भाग्याचें तुमी आज भांगर केलें. ज्यो 20-25 संस्था हांगासर जमल्या आनी त्या सगळ्या संस्थांचें जाळें हांगासर एकठांय हाडून हांगा सगळे संस्थांचे पदाधिकारी आयले आनी तांणी मुक्त कंठान साहित्य अकादमीचो एवॉर्ड मेळिल्ल्या मेल्विनाचें अभिनंदन केलें. ही गजाल जेन्ना साहित्य अकादमीक कळटल्यान एक वांगडी म्हणून म्हाका कळ्ळी. खरें तुमकां सांगता की साहित्य अकादमीक सुद्दां अजाप जातलें की आपल्या पुरस्काराचो येदो व्हडलो भोवमान जाता म्हणून.